सुद्दां एक मिटर आसतालें एप्रील म्हयन्यात तें आतां फक्त पावल बुडटा आनी मुख्यमंत्र्याच्या जे घर आसा ताजे पसून विदीन 5 किलोमिटर ही पयली गोश्ट जाली. जी नोंद सगळ्यांनी घेवपाक जाय आनी गव्हर्नरान हेतूंत लक्ष घालता म्हणून सांगलां. जो मायनिंग इश्यू आसा तो एक्ट MMDR एक्ट जो चेंज करपाक जाय त्याचे विशीं डिस्कशन जालें. रेव्हेन्यू ह्या दृश्टिकोनांतल्यान विचार करता आसतना म्हाका दिसता हेची गरज आसा, नाजाल्यार गोंय सरकार बँकरप्ट जाता. मायनिंग चालू जावपाक जाय, डम्स जे आसा ते चालू काडपाची आवश्यकता आसा. त्या खातीर वेळ पडल्यार मिक्स करपाक आमकां हाय क्वालिटी मायनिंग जाय जाल्यार ते कर्नाटकांतल्यान हाडपाक मेळपाक जाय. जी काल 30 लाखां वयली घेतल्या पंजीम कॉर्पोरेशनान, त्या बद्दल मुख्यमंत्र्यान म्हायती नाशिल्ली काय केली. जो अनावश्यक खर्च आसा, लोकांचे पयशांचो खर्च ज्या तरेन वापरपाक जाय त्या तरेन तो वापरलो जाल्लो ना. हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशन आसा, अंडर एग्रीकल्चर, ते भाजी घेता लोकां कडच्यान. लोक मोठ्या उमेदीन तांकां भाजी दिता, पूण तांकां जे शेतकरी आसा तांकां हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट पेमेंट सारको करना. 2 गोश्टी मुख्यमंत्र्यान आजून पसून आन्सर दिवना. शुगर फॅक्टरी कोणी चालू जातली की ना हे शेतकऱ्यांक सांगपाची आवश्यकता आसा. आनी जो 6-7 हजार टन ऊस उरला आनी पेमेंट उरला लोकांचो, तो केन्ना जातलो हें सांगपाची आवश्यकता आसा. There are taxi, rickshaw, motorcycle pilot, bus driver, bus conductors, cleaners, owners म्हणून ना हे जे लोक आसा तांकां हँडल करपाची आवश्यकता आसा. ऑस्टेरिटी मेजर्स जर घेना आनी आर्थीक परिस्थिती जर हाता भायर गेली आसत जाल्यार लास्ट उपाय राष्ट्रपती राजवट. आनी राष्ट्रपती राजवट लायल्या नंतर आमदार, मंत्री, मुख्यमंत्री आणि सगळ्यांनी घरा वचपाक आनी हेड ऑफ द कोणते कॉर्पोरेशन कितें म्हणून ऑस्टेरिटी मेजर तांणी घेवचे इज अ व्हेरी सिरियस इश्यू. जी सगळीं आमदार मंत्रिपदी जाता तेयी ताणें पळोवचें. पयली गोश्ट पळोवपाक जाय लोक तुमचेर लक्ष दिवंक नाका. 3 जाण लोक हॉस्पिटलांत क्वॉरंटायन स्पेशल वार्डांत केल्या. आता हे 3 जाण मनीस स्पेशल वार्डांत क्वॉरंटायन कित्याक केले हाचेर प्रश्नचिन्ह शुद्ध दोतोर, शुद्ध लोकांनी, नर्सींनी आनी त्या जे हॉस्पिटल आसा तांचेर क्वेश्चन मार्क काडला. हेका आन्सर आमच्या हेल्थ मिनिस्टरान दिवचें, कारण हो जो रोग आसा ताचेर आजून पसून कांयच वखद ना.